Panic prevailed for brief period in Konkona on Thursday after parked school bus belonging to SS Engel High Secondary School caught fire. Fire attendants from Konkona Fire Brigade rushed to the spot and managed to bring the blaze under control. Fortunately, the bus was empty at the time of incident and no injuries were reported. The exact cause of the fire is yet to be ascertained. सारखे 20 जावन 32 मिनटां कॉल येयली पणजी कंट्रोलान कॉल येयली आनी आमी इमिजिएटली 30 सेकंदा भितर टर्न आउट केलो. आमच्या ड्रायव्हरान बरी स्पिडीन गाडी हाडली हायवेच्यान आनी थिंगा मातसो ट्रॉफीक येयलो जालो. सारकें आमी हिंगा 20:54 पावले. पयल्यार गाडी सामकी ऑलरेडी पुराय जळून गेल्ली आमी मागीर फक्त कुलींग करून हें केलो पालयलो. वो कित्याक लागून उज पेटलो दिसता तुमकां? ना ते अजून कांय आमकां कळना. आनीक लॉस सादारण कितले जावंक शकता? ते गाडयेचे एस्टिमेट जे आहा ते मागीर फुल्ल डॅमेज जाला ती फुल्ल डॅमेज जातले. पळय सरकाराली प्रायोरिटी कितें आसता, प्रोजेक्ट कितें जाय तें बरें दिवप आसता. ते तुमकां आतां सद्या आमचे 2 जिल्ले आसा, सावथ आनी नॉर्थ, मागीर उत्तर आनी दक्षिण. ह्या जिल्ल्यांक अजून मेरेन आतां आपलें स्वतंत्र जावन कितलीं वर्सां तुमकां खबर आसा, तरी अजून फुल फ्लॅश फॅसिलिटीज ना. आज सादारण सांगपाचें म्हळ्यार फायर ब्रिगेडीची सगळे कडेन गरज आसता. फायर स्टेशन सगळे कडेन गरज आसता 12 तालुक्यांक, दोनूय डिस्ट्रिक्टांक. आज आमच्या मातशा जाग्यार कॉलेजीचे आंगले हायर सेकंडरी स्कुलाच्या बसीक हांगा उजो लागलो. पूण ताबडतोब तेजो पर्यायी वेवस्था म्हणजे फायर सर्वीस मेळपा की एक जितली बेगीन मेळपा आसली ती बेगीन मेळना. इतली बेगीन मेळ्ळा ती एक बस सेव करपा जाताली. पूण आज सरकार हो फक्त डिक्लरेशन करता घोशणा आनी भाशणाचेर तिसरो जिल्लो करपा. आज आसत्या दुसऱ्या जिल्ल्याकच जी फॅसिलिटी मेळपा ती मेळना. तिसरो जिल्लो करून आनी तुमी कितें सोदतात? कित्याक हांव सरकाराक मागता तुमी जाता जाल्यार पयलीं ज्यो ज्यो जेन्युअन निड्स आहा आमगेल्यो जे आतां फायर सर्वीस ती गरजेची आसा ती तुमच्या सारकी मेंटेन करपा जायना. एक हॉस्पिटल तुमच्यान मेंटेन करपा जायना आनी बाकी ज्यो आमचे ज्वलंत पयशे आसात त्यो तुमच्या सेटल करपा. तिसऱ्या जिल्ल्याचो विचार करा सोडात, ह्यो पयलीं दियात आनी मागीर तिसऱ्या जिल्ल्याचो विचार करात. तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक दापट म्हणटा ती SS आंगले हायर सेकंडरी हांगा हायर सेकंडरी मुखार एक गॅरेज आसा आनी ह्या गॅरेजीन टोटल 3 गाडयो बशी पार्क केल्यो उरताल्यो, स्कूल बशी. तातुंतल्यो 2 आयज पार्क नाशिल्ल्यो आनी एक स्कूल बस ती निराकार स्कुलाची बस आशिल्ली आनी ती पार्क करून दवरिल्ली. आनीक सादारण 8:30 वरांचेर सुमार सांजचें अकस्मात बशीक उजो पेटलो आनी जेन्ना उजो पेटलो तेन्ना स्थानिकांनी पळयलो आनी ताणें काणकोण पुलीस आनी फायर ब्रिगेड हाका फोन करून आपयलें. पूण फायर ब्रिगेड मातशी येवपाक लेट जाली. हाजें कारण कितें की पयलीं फायर ब्रिगेड जी आशिल्ली ती काणकोण पुलीस स्टेशना सकयल खालवड म्हणटाली ती उरताली आनी थंयची हायवे आशिल्ल्यान आनी रस्तो रुंद आशिल्ल्यान खंयी उजो लागलो की ती ताबडतोब पावताली. पूण काही राजकारण्याक लागून ही फायर ब्रिगेडीचें ऑफिस जें आहा तें चापोली डॅमा सकयल व्हरून दवरलां आनी थंय डॅमा सकयल दवरला. थंय अरुंद रस्तो आशिल्ल्या कारणान ती अरुंद रस्त्याल्यान हळू हायवेर हाडची पडटा आनी ताजे नंतर हांगा येता म्हळ्यार बरोच टायम लागलो. आनी ताजे मदीं जी निराकार स्कुलाची बस आशिल्ली ती बस 70 to 80% लासून काबार जाली. ही लासून काबार जावपाचें कारण प्रमुख म्हळ्यार फायर ब्रिगेडीक लागून म्हणलें म्हूण वायट ठरची ना, कारण फायर ब्रिगेडी अधिकारी आसात तांची चूक ना. पूण काही पॉलिटिशियनान आपल्या मनमानी कारभाराक लागून ही फायर ब्रिगेड आसा ती चापोली व्हरून दवरिल्ल्यान अरुंद रस्त्याक लागून लेट पावली आनी ताका लागून हांगा मोठो प्रॉब्लेम जालो. ताका लागून लोक मागतात की आमी आयज गोंयांत 3 जिल्ले करपाक सोदतात. 3 जिल्ले करपाची गरज ना. ज्या जाग्यार फायर ब्रिगेड एम्बुलन्स गरज आसा थंय जर दीत जाल्यार हे आमचें गोंय खूब मुखार सरतलें. जिल्ले वाडयले म्हूण गोंयचो प्रोग्रेस जायना. गोंयचो प्रोग्रेस जातले जाल्यार फायर ब्रिगेड एम्बुलन्स आनी बाकीच्यो सुविधा जाय अशें म्हणून आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.